तर आता एक मातसो ट्रिकी क्वेश्चन विचारता की ही जी आमचो एक समज असता की हे जे आमचे जाणटे बिणटे असतात तांकां ही क्रॉनिक पेन असतात पण यंगर जनरेशन इज ऑल्सो गेटिंग मे बी तर हे यंगर जनरेशनाक जे पेन जाता क्रॉनिक पेन मोस्टली खंयच्या खातीर आसता आय एम टॉकिंग अबाउट तुमी उदो म्हटलें पॉस्चर न्हय की स्पेशली हे कॉम्प्युटर ऑपरेट करपी किंवा बायकार बसपी आमचे सगळे जर यंग हिरोज एंड हांव तांचे चड काय उलयना आय वॉन्ट यू टू एड्रेस दिस इश्यू या स्लीप डिस्क हो जो प्रॉब्लेम आसा हो युजली यंग जनरेशनानूच मेळटा मेन म्हणजे तुम्ही जशें सांगलें की गरजे भायर काम करप म्हणजे ज्याची गरज ना आपल्याक जी संवय ना आपल्याक त्यो गोष्टी करप ऑर समटायम्स इट इज ॲक्सिडेंट म्हणजे घरा कडेन सिलिंडर उबारतना बरोबर चक करून फाटल्यान एक कळ येता आणि उठपाक जायना 2 दीस पेशंट खाटीर उरता मागीर हळू दूख निवळटा पूण ती थोड्या दिसान परत येता दिस इज क्लासिकल सिम्पटम ऑफ अ स्लीप डिस्क सुरवात बॅक पेनान जाता मागीर हळू दूख पांयान वचपाक लागता सायटिका टायप पेन जाता केन्ना केन्ना आमचे कडेन पेशंट येतात जिमातले जे हिरो टोले शोले करपाक वतात आणि एकदम बरी चली दिसली आणि सायडीन की 100 किलोचे वजन उबारले म्हणून एकट्यान सांगले म्हाका सो अरे बाबा पयलीं कितले मारतालो तूं ना 40 पर्यंत उबारतालो त्या दिसा 100 उबारले आणि चक करून ताची चकती सरकली सो ह्यो गोष्टी आमी अवॉइड करपा जाय आपले फाटीची काळजी पळयल्या जाता पण वेट चड उखलू नाका मोरल ऑफ द स्टोरी बरोबर डॉक्टर म्हाका सांग एक प्रश्न आसा हॅलो हा हॅलो डॉक्टर माचेरांतल्यान उलयता विचारात एक प्रश्न आसा म्हणजे म्हाजो ACL रिकन्स्ट्रक्ट केल्लो आसा थ्रू आर्थ्रोस्कोपिक सर्जरी आनी एट द सेम टायम TBS स्पायन एवर्जन आशिल्ले ते केल्ले आसा थ्रू आर्थ्रोस्कोपिक एका 7 म्हयने जाले तरी अजूनय पेन आसा म्हाका कंटिन्युअस डॉक्टर म्हणटा पेन वयतली पूण म्हाका कांय सजवान ना कितें करूं तें ओके बाबा 7 महिने जाले म्हणले न्ही तुवें ऑपरेशन करून 7 महिने जाले हय फिजिओथेरपी केल्या तुवें फिजिओथेरपी केल्या अजून करता अच्छा आणि तुझी पेन कॉन्स्टंटली असता काय मधी मधी येता बसले म्हणजे काय प्रॉब्लेम ना चलता असताना एक 10 मिनिटां नॉर्मल जाता आणि परत मागीर पेन स्टार्ट जाता आणि पाय जड कसो जाता फ्रॉम नी अच्छा नॉर्मली हांव अशी दूख एड्रेस करिना पूण वॉट आय फील इज ही शूड कन्सल्ट हीज सर्जन हू हॅज ऑपरेटेड पूण आय फील एक वर्सभर ताणें वाट पळोवपा जाय कित्याक आफ्टर मेजर नी सर्जरी खूब फावटी अशें जाता की काही पेन एक वर्सभर उरता आणि एज इज सेईंग दॅट रेस्ट पेन नासता ताका सो वेन ही डज वॉकिंग एक्टिविटी तेन्नाच पेन वाडटा पण आय थिंक विथ फिजिओथेरपी cold compresses, hot fomentation आणि knee strengthening exercises. I think he should be fine. अच्छा बरोबर म्हाका दिसता तांच्या प्रश्न डॉक्टर म्हाका एक प्रश्न आसा हॅलो हॅलो डॉक्टर विचारात डॉक्टर हांव पेडण्याच्यान उलयतां म्हाजें शिया नायक नांव आनी प्रॉब्लम कितें जाला की म्हाजें 1 वर्स जालें आतां डिलिव्हरी जाली आणि 7 महिन्याच्या हांवें एक्सरसाइज अशी स्टार्ट केले आणि हेवी एक्सरसाइज म्हणजे जॉगिंग किंवा स्टेप जम्पिंग बी केले जाल्यार पायाचेर सारको प्रेशर येता आणि अशें 8-8 दीस म्हाका पेन ते बेर जायना इतलें जाता की डॉक्टरा कडेन वचून टॅबलेटी घेवचे पडटा तुमचें वजन कितलें आसा वजन डॉक्टर कितें जाल्लें म्हाजें 59 आशिल्लें प्रेग्नन्सीन म्हाजें 69 जाल्लें सो आतां कितें जाला एक्सरसाइज चालू केल्यार वजन कमी जायत गेलें पण हेवी जी एक्सरसाइज आसा फॉर एक्झाम्पल रनिंग जॉगिंग ते जायना म्हाजे कडेन नाही बेश्टा तुमकां एक असो म्हणजे ऑफ द ट्रॅक प्रश्न विचारता की तुमी समज रनिंग जॉगिंग न केलें जाल्यार कितें प्रॉब्लेम येतलो ना तशी काय जायना प्रॉब्लेम म्हणजे रुटीन ऍक्टिव्हिटी व्हडलोसो प्रॉब्लेम येना दॅट्स वॉट म्हणजे आय एम जस्ट वॉन्ट टू असेस नाही तुमचे रुटीन ऍक्टिव्हिटी समजा तुम्ही रनिंग जॉगिंग केलें ना जाल्यार व्हडलोसो प्रॉब्लेम असो आसना अशें हांव तुमकां विचारता कितें जालां डॉक्टर की म्हाका मातशें प्रेशराचें आशिल्लें प्रेग्नन्सीनूच तर म्हाका डॉक्टरान स्पेशली कन्सल्ट केला की 30 मिनिट्स तुवें एक्सरसाइज करपा जाय एज अ स्विमींग ऑर द वॉकिंग जाता थंयसर माझी जॉगिंग स्लो स्टार्ट कर म्हणून सांगिल्ली तर ती हांवें स्टार्ट स्लो केल्या पूण म्हाका खूब प्रॉब्लेम जावपा लागले पायांक अच्छा डॉक्टर म्हणजे वेट घेयना म्हणटा डॉक्टर हेवी वेट जाता म्हणटा प्रेशर पडटा म्हणटा बरोबर इन फ्युचर असे प्रॉब्लेम कित्याक म्हणून बिकॉज ऑफ प्रेग्नन्सी डिलिव्हरी जाल्या उपरांत कॅल्शियम कमी जाता कितें म्हणून अशें जावं शकता डॉक्टर हय तुवें एसेस केलें तें बरोबर आसा बाय तुजें कॅल्शियम लेवल विटॅमिन डी लेवल ह्यो चॅक करपा जाय आणि जशें तुका डॉक्टरान सांगलां रायटली की आय वूड सजेस्ट की तूं इन्स्टेड ऑफ रनिंग जॉगिंग तूं ब्रिस्क वॉक कर आनी स्विमींग कर
सो हाणें तुजे मसल्सूय बरे डेव्हलप जातले, वजनूय कमी जातलें आणि मागीर एक वर्स ते 1.5 वर्सान तूं परत जॉगिंग स्टार्ट करून पळय. आणि मीन टायम तूं तुजे ब्लड टेस्ट कर, तातूंत कॅल्शियम, व्हिटॅमिन डी हाचे रिपोर्ट्स करून पळय तूं आनी तुज्या डॉक्टराक दाखय. बरं, म्हणजे एकदा त्यांचे कॅल्शियम जर समज कमी असेल जाल्यार ते जर वाडले किंवा जाल्यार आय थिंक शी शुड बी एबल टू बी ओके. बरोबर. आणि तांचो एक तुम्ही बेस्ट सजेशन सांगलें की ताका शी हॅज टू थोडेशे बाकीचे एक्सरसाइज करूयात, म्हणजे रादर दॅन स्टॉपिंग एक्सरसाइज ब्रिस्क वॉक इज अ गुड एक्सरसाइज. म्हणजे इक्वली अशें म्हणूं येता, जरी आमी सामकेच त्या लेवलचे म्हणजे ब्रिस्क वॉक आणि ते सेफरय आसतले. म्हणजे इनफॅक्ट आय वूड सजेस्ट दॅट जॉगिंगा परस इफ यू डू अ ब्रिस्क वॉक इट इज मच मोर बेनिफिशियल. खूप जाणांक कितें जाता, जॉगिंग करून नीज दुखतात, अँकल दुखतात, सो ताजे परस स्विमींग, सायकलिंग आणि ब्रिस्क वॉक दीज आर द बेटर एक्सरसाइज. आणि डॉक्टर जस्ट म्हणजे ऑफ द ट्रॅक तुम्ही म्हणतात तशें की ज्या पद्दतीन जॉगिंग करपाक जाय त्या पद्दतीन आमी करनात. म्हणजे हांगा पॉस्चरल म्हणजे एक्चुअली दॅट शुड बी ट्रेनिंग इन दॅट. आमी धांवपारा धांव म्हणटा तो धांवता आपुणूय धांवता, हें करप जे आसा तें चुकीचें आसता. सरफेस ऑल्सो इज इम्पॉर्टंट, सरफेस इज इम्पॉर्टंट, युअर स्लोप इज इम्पॉर्टंट, शूज आर एवरीथिंग काउंट्स, एवरीथिंग काउंट्स. आणि हे सगळें म्हाका दिसना की ते सगळें लक्षांत घेता आसतलें. आणि जॉगिंग सुरू करचे पयलीं स्ट्रेचिंग एक्सरसाइजीस करपाक जाय आणि मागीर जॉगिंग स्टार्ट करपाक जाय. तेच सांगता न्ही. आणि म्हाका दिसता स्पेशली तांचे शूज बी आसा ते सगळे एवरीथिंग हॅज टू बी इन कम्फर्ट पोजिशन. इट्स रायट फ्रॉम युअर कॉस्ट्यूम म्हणटा तशें सगळेंच. म्हणजे आमी केलें म्हणजे ते धांवता साडी घालून आपुणूय धांवपाक लागले तशें धांवपाक जायना. डॉक्टर आमकां एक प्रश्न आसा. हॅलो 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 हां हॅलो हां विचारात. हां डॉक्टर, आय एम स्पीकिंग फ्रॉम मारगांव. या when I get up in the morning, I get back pain. And then as I do my work, I finish doing my work, it becomes okay. Then by evening, I feel like there is numbness under my feet. And then something hurting me down as if to say I've got some corn. This is like corn sensation. And then second question is, I heard there is steroid injections you put on weight. How far is this true? Okay. About steroid, I think we have answered the question earlier. Steroid injection, if taken in a limited dose, maybe once or twice a year, is not at all harmful, madam. So don't worry about that. And neither you will gain weight because of, because it's a very minimum dose. Absolutely. It is absolutely at the site. Absolutely. So what general steroid injections or tablets sir has spoken about is those are the things which you take for a longer duration. लार्ज डोज इन अ लॉंगर ड्युरेशन. बरोबर. ओके. आणि तुमचा दुसरो प्रश्न म्हणजे युअर लो बॅक पेन अर्ली मॉर्निंग. नॉर्मली हे लो बॅक पेन जे सकाळचे जाता कळ्ळें न्ही, जे बॉडी स्टीफ आसता, दॅट युजली कम्स फ्रॉम द फॅसेट जॉयंट्स. म्हणजे जस्ट तुमकां दाखयता फॅसेट जॉयंट खंय आसता तो. सो हो आमचो वर्टिब्रल कॉलम, ही डिस्क, ही नर्व जी हांगच्यान भायर येता, आणि हे फाटले सायडीन हो फॅसेट जॉयंट, म्हणजे दोन बोना भितरलो फाटले सायडीचो जॉयंट. सो हो जॉयंट नॉर्मली आमकां जेन्ना आमी न्हिदतात तेन्ना तो रिलॅक्स आसता, आणि जशें आमी उठून बसतात न्हिदतगीर तेन्ना त्या जॉयंटाचेर खूप लोड येता, आणि दॅट इज द टायम द जॉयंट कॉजीस पेन. जशें आमचे मुवमेंट जाता तसो तो जॉयंट परत रिलॅक्स जाता. So that the pain vanishes. So this is a classical presentation of a classical facet joint arthropathy. So ताका उपाय म्हणजे न्हिदून उठच्या पयलीं थोडे फाटीचे स्ट्रेचिंग एक्सरसाइजीस करपाचे, फिजिओथेरपी करपाची, म्हणजे थोडे एक्सरसाइज केल्या उपरांत मागीर उठपाचे. बरोबर. आय थिंक दिस इज व्हेरी सिंपल सोल्युशन. व्हेरी सिंपल सोल्युशन. इट शुड वर्क ऑल्सो. डॉक्टर म्हाका दिसता आमकां आनीक प्रश्न आसा. हॅलो हॅलो डॉक्टर, हांव नेहा पार्सेकर उलयतां. डॉक्टर हां नेहा बाय विचार. घराकडे टीव्हीचा आवाज कमी कर. डॉक्टर अर्थरायटीस डॉक्टर अर्थरायटीस न जावपाक ताणें विचारलेलें अर्थरायटीस न जावपा खातीर हाव वी कॅन टेक मेजर्स इन शॉर्ट. arthritis sometimes is genetic, so you can't prevent that. पण जे ऑस्टिओआर्थरायटीस असता that we can prevent to certain extent. म्हणजे आपले वजन वाडपाक दिवप ना, निजाचे एक्सरसाइजीस रेग्युलर जावपा जाय, कितें ना कितें तरी आमी रेग्युलर एक्टिविटी करपा जाय, वजन न वाडपाक डायट सांबाळपा जाय, आणि रेग्युलर चेकअप करपा जाय. अच्छा. सो दीज आर द प्रिव्हेन्शन्स फॉर. एक सगळ्यात पळोवपाक एक म्हत्वाची गोष्ट सांगता की जर तुम्ही टीव्हीचा आवाज जर कमी करूंक ना जाल्यार ती लायन ऑटोमॅटिक कट जाता. सो बेस्ट म्हणजे तुम्ही घराकडे टीव्हीचा आवाज कमी करात आणि प्रश्न विचारात. डॉक्टर आमकां एक फुडलो प्रश्न आसा. हॅलो हॅलो हां विचारात.
हॅलो दोतोर, हांव भारती पै उलयतलें. भारतीबाई प्रश्न विचारात. म्हज्या रायट एल्बोक न्ही खूब दूख येताली. म्हाका कितें उबारपाक म्हणजे सान्न सुद्दां मारपाक जायनाशिल्लें. पूण मागीर ताका डॉक्टरान जीएमसीन एन्झायम काय कितें तरी म्हणून इंजेक्शन दिलें. ताची दूख म्हाका आनी 4 दीस जाली. पूण मागीर सुद्दां आतां तें अजून म्हाका ती दूख दुखता. तें कमी जालां पूण चड अशें जावना. एकच इंजेक्शन घेतला तुम्ही? हॅलो, एकच इंजेक्शन घेतला? हय, एकच. तुम्ही कितें फिजिओथेरपी घेतल्या? हॅलो, फिजिओथेरपी घेतला? एक्सरसाइजेस बी करता? ना, आता काय करना. चपाती करतना बी त्रास जाता? फक्त प्राणायाम योगा बी तशें करता. बरें. चपाती करतना त्रास जाता? स्कूटर चलयतना? चपाती करतना अशें लाटतना बी त्रास जाता किंवा इवन झाडू तर अशी लायतली जाल्यार त्रास जाता. अच्छा, बरोबर. प्रॉबेबली शी इज सफरिंग फ्रॉम समथिंग कॉल्ड एज टेनिस एल्बो, म्हणजे लॅटरल इपिकॉन्डायलिटीस म्हणटा आमी ताका. सो हाका उपाय म्हणजे ज्यो एक्टिविटीज पेनफूल आसात त्यो एटलिस्ट थोडे दीस आमी अवॉयड करपाक जाय. जशें चपाती लाटप ऑर कपडे पिळप ऑर स्कूटर चलोवप, म्हणजे खंयची स्क्रुईंग मुवमेंट ज्यो आसतात, चावी उगडप, ह्यो एक्टिविटीज आसात त्यो थोडे दिसा खातीर कमी करपाक जाय. खुबशे फावटी जेल एप्लिकेशन, स्मॉल एनाल्जेसिक डोजेस आणीक अल्ट्रासाउंड फिजिओथेरपी, म्हणजे त्याच स्पॉटाचेर अल्ट्रासाउंड दितात आमचे फिजिओथेरपिस्ट. सो दीज वर्क व्हेरी वेल. आणि इन फ्युचर त्यो एक्टिविटीज अवॉइड केल्या बऱ्यो. पूण समजा त्यो अवॉइडेबल नात जाल्यार मागीर केन्ना परत जाले जाल्यार ह्यो गोष्टी रिपीट करपाच्यो. आणि दुसरें ताणें सांगलां तशें की ताणें इंजेक्शन घेतला पण शी मस्ट अगेन रिज्यूम्ड हर ड्युटी, म्हणजे वर्क इमिजिएटली. सो ताका थोडोसो रेस्ट पिरियड जावं आसता. म्हाका थोडो रेस्ट पिरियड जर इंजेक्शन उपरांत घेतलो जाल्यार डेफिनेटली इट विल वर्क. दीस इंजेक्शन समटायम्स हेल्प. बरोबर. आमकां एक प्रश्न आसा. हॅलो. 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 विचारात. डॉक्टर, हांव थिवेच्यान उलयतां. बोलात. हॅलो डॉक्टर, हांव थिवेच्यान उलयतां. बोलात, आयकूं येता. म्हाजे न्ही लो बॅक पेन म्हणजे जाता ते, आनी अशें स्कुटरीर बी बसले की चड जाता. पूण मागीर हळूहळू ती सारकी जाता अशें. पूण आतां कितें हें म्हणजे पायल्स आनी ते हेजे कितें रिलेशन आसा हेजे लो बॅक पेनीचे? आणि म्हणजे तशें जालें की मागीर एक पांय असो जडसो जाता आनी खोट दुखता अशें. बरोबर. ही पेन म्हाका खूब वर्सां अशी आसा, ही लो बॅक. आणि तुमकां कितको वेळ तुम्ही स्कूटरीर ट्रॅव्हल करता? स्कूटरीचेर कितको वेळ प्रवास? स्कूटरीन हांव हरशी करिना, म्हणजे कितें काम असलें जर म्हणजे शॉर्ट ड्युरेशन, ओकेजनल. हय हय. आणि तुमचं प्रोफेशन कितें? प्रोफेशन हाऊसवाईफ. आणि ते बॅकबोन नी मातशें स्टिफनस अशें आसा म्हाका अशें. एज कितें आसतली? एज हांव 50 आसा. एक्सरे एमआरआय कितें केला? तुमचो एक्सरे एमआरआय बी कितें केला? ना करून ना डॉक्टर. म्हणजे आधी हांवें केल्ले तेन्ना ओके म्हणटाले आनी पेन किलर्स घेताले हांव. पूण आतां हांवें स्टॉप केला कित्याक म्हाका प्रेशराचे बी आसा, मातशें इसीजीचेर मातशें स्ट्रेस दाखयता म्हणून आतां पेन किलर घेयना. पूण आतां कितें पायल्साचे प्रॉब्लेम जाला न्ही म्हणून ते हे संडासा मागीर ते हे जाता, म्हणजे पांयान अशें पेन येता हिप्सान बी. म्हणून कितें करपाचें? बेस्ट ऑफ द ट्रॅक प्रश्न विचारता की एक्चुअली तुम्ही म्हणजे तो आमचो इंडियन टायप हे वापरता काय कोमोड हाय लेवलचो वापरता? इंग्लिश वापरता. ओके, दॅट शूड. म्हणजे तातूंत नाल्यार आनी चड जाता डॉक्टर. येस. हय. पळय बाय, तुजे पायल्साचे आनीक बॅक पेन आनीक पांय दुखप हाजे काय संबंध आसा सो म्हाका दिसना. प्रॉबेबली शी सफरिंग फ्रॉम मे बी अ स्लिप डिस्क कायंड ऑफ पिक्चर. कित्याक तिका सुरवातीक बॅक पेन जाली आनी मागीर पांयाक सिमटम्स सुरू जाले. सो हील दुखता, पांय मुयेता. सो दीज आर सिमटम्स ऑफ अ रॅडिक्युलर नर्व पेन. सो बाय चड करून तुका एक्सरे एमआरआय करचे पडटले आनीक तें करून मागीर आमी तांचें निदान करूं शकतले. बरोबर. आनी एकदां निदान केलें काय मागीर ताचें मॅनेजमेंट इजी जातलें. म्हणजे रादर दॅन जस्ट म्हणजे फक्त पेन किलर घेना किंवा घेता इतक्या पुरतेच ते मर्यादित दवरनाकात. बेटर यू कन्सल्ट युअर डॉक्टर किंवा ऑर्थोपेडिशियन तरी मेळून तेजें निदान करून घेयात, देन गो अहेड. एब्सोल्युटली. बरोबर.